सो आतां जेन्नाच्यान उलयता आनी सीएमान जे कमिटमेंट दिल्लेले आसा जे बाबा दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपा ना आनी त्या शिवाय आमचो थंयसर न्यू एरो ब्रिज चालू आसा इतले इन्वेस्टमेंट जेन्ना गव्हर्मेंट करता तर हेज्या वरसून दिसून दिसता की दाबोली एअरपोर्ट बंद पडपा ना बट एक आमकां खंय तरी एक दुबाव दिसता एक भंय दिसता की जी फ्लायटी शिफ्ट जावपाक लागलेली आसा आतां कशें आसा थंयसर ती जी चार्टर्ड फ्लायट्स आसा तांकां आतां शिफ्ट केला आतां हो GMR आसा तांकां म्हाका दिसता कितें प्रपोजल दिता आसतलो कमी चार्ज करता आसतलो रेंट अशें तेंचें कितें तरी जालां सो आमी हें आमच्या गव्हर्मेंटाच्या नजरेक हाडलेलें आसा आनी आमकां काल एश्युरन्सूय मेळिल्लें आसा काल डिमांड्स आसलेली तेंचे कितें बाबा हो एअरपोर्ट आसतलो आनी जी फ्लायट्स कमी जाला ती आमी एडिशनल फ्लायट्स थंयसर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो बट जी डॉमेस्टीक फ्लायट आसा ती आमी शिफ्ट जावपाक दिवपाना म्हणून हे आमचे एश्युरन्स मेळिल्ले आसा तूं डॉमेस्टीक वो इंटरनॅशनल दितले शिफ्ट जावपाक इंटरनॅशनल दिवपाचें अशें ना तुमी कोणाकूच नाका इंटरनॅशनल शिफ्ट दिवपाक आतां तुका सांगलें आतां थंयसर आतां कशें जाल्लेलें आसा आतां एक कॉम्पिटिशन जाल्लेलें हो आमच्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा दाबोलीम एअरपोर्ट हो आतां आसा तो GMRच्या अंडर आसा मोफत एक अंडरस्टँड जावपाचें जी रियलिटी आमी मानूंक जाय थंय कितें जाल्लें आसा एक पेट्रोल पंप आसा आतां फाल्यां कॅन्झिलाचो पेट्रोल पंप जर जी रेट आतां समज 80 रुपया आसा पेट्रोल आनी तूं 70 रुपयान दिता तर झक मारीत सगळे जाण तुजे कडेन येतले न्हू पेट्रोल घालपाक सरकार कोणाचें आसा तुमचें आसा न्हू सरकाराचें हांगा लागना सरकार पेट्रोल पंपाचेर सुद्दां जो प्रायवेट मनीस चलयता तो जर कमी रेटीन दितलो ते तुजे कडेन येतले न्हू सो आयज अशें जाल्लें आसा जें जावंक जायना तें आमीय मानता जें जावंक जायना ही जी चार्टर्ड फ्लायट्स गेल्लेली आसा पळय जी न्यू चार्टर्ड फ्लायट आसता पळय ती हेन फुडें खंयचीच वयची न्हू आनी न्यू फ्लायट्स येवची कित्याक आमकां कन्सर्न आसा आमच्या सावथ गोवाचो आनी म्हाका चड कन्सर्न आसा कित्याक आमच्या मुर्मुगांव तालुक्याच्यान म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक आयज थंयसर आमचे चडांत चड लोक आसा ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आसा जे थंयसर बिजनस करतात फाल्यां सकाळीं कितें जालें जाल्यार आमकां त्रास जातलो लोकांक आमकां फेस करूंक जाय सो इतले तर आमी जाणा आमी फर्म रावतले कित्याक बाबा हेजे भितर फ्लायट्स शिफ्ट जावंक जाय सो पेट्रोल पंपाचो एग्जाम्पल तूं एअरपोर्टाक दिता म्हाका बायणां भागांत जायते वॉटर स्पोर्ट आहा पूण अशें आयकूंक येता तिका वॉटर स्पोर्ट थोडे विदावट लायसन्स वो इल्लीगल चलता आनी अशें कोणाचो पॉलिटिशनाचो कितें आशिर्वाद आहा पूण पळय आयज वॉटर स्पोर्ट्स सगळे कडेन आख्खे गोंयभर चलता आयज आमचो तो गोंयकारांचो बिजनस आसा आयज आमचे खुबशे गोवन लोक तेजेर काम करता आमच्या बायणा बिचाचेरूय वॉटर स्पोर्ट्स चलता थंयसर एसोसिएशन आसा तेवूय चलयता तेज्या शिवाय थंयसर भायले लोक जे येता आमचे हेजेर डायविंग करपाक लागून तेवूय थंय आसा तेजेर जे आमी मानूंक जातले ते ऑलरेडी हांवें गव्हर्मेंटाक सांगलेले आसा जे इल्लीगल एक्टिविटीज आसा ते केन्नाच थंय चलोवपाक दिवपाना जे इल्लीगलाक कोणूच सपोर्ट करना कित्याक आयज जो बिजनस आसा पळय वॉटर स्पोर्ट्स हो आमचो गोंयकारांचो बिजनस आसा आनी हो आमकां राखपाची गरज आसा आनी लिगली कितें आसा तेंच चलतलें जर इल्लीगल आमी केन्नाच कोणाक सपोर्ट करता संकल्प बाबा पूण आतां तू म्हणटा तो हांवें आनी फ्लायटी वयता ना तर टॅक्सीकारांचो जो इश्यू आहा तेजेर मिनिस्टराक धमकी बी पळय आयज कशें आसा पण धमकी दिवप ही म्हाका दिसता योग्य न्हू हे आमी कंडेम करता हे बरोबर गजाल न्हू धमकी दिवप आनी हें तें करप बट खंय तरी जो टॅक्सीचो इश्यू आसा तो आमकांय जेन्युअनली सगळ्यांक खबर आसा आमच्या गव्हर्मेंटाकूय खबर आसा आनी CMान आमकां इन द हावस ऑफ कोर्टाचेर एश्युरन्स दिल्लेले आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरानूय एश्युरन्स दिल्लेले एसेंब्ली काबार जावच्या पयलीं 7 तारखेच्या पयलीं हे सगळे जे आमचे स्टेक होल्डर आसा तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन सगळे टॅक्सीकार एक मिटींग जातली आनी तो इश्यू आसा तो आमी मॅक्सिमम रिसॉल्व करपाक ट्राय करता संकल्प पूण तूं जे म्हणणें आहा की आनीक इंटरनॅशनल फ्लायट्स बा वयच्यो ना वयपाना 100% उरल्या पळय ती कित्याक तेणी ऑलरेडी बुकींग बी मोपासान दाखयला एक उरल्या पळय ती दिसपान वयपाना आतां हेन फुडें आनी इंटरनॅशनल फ्लायट जावं प्लस डॉमेस्टीक फ्लायट जावं आनी वयपाक दिवपाना आमी हे आमचो प्रयत्न आसता ओके सो पेट्रोल पंपाचो इक्वल टू एअरपोर्टाचो तुजो पेट्रोल पंप